लॉर्ड सुमे जेजू क्रिस्ताच्या नावाने तुमका सुमेश तांखे बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट दैविक चॅनलाकी स्वागत मगाच्यानो आयसो संदेश जावनसा जेजू राय प्रेज द लॉर्ड मगाच्यानो आम्ही आराधन करसो सुमे जेजू ख्रिस्त स्वर्गासो आणि संसारासो राय जावन आसा आणि राय म्हणताना संसाराच्या रायाक आणि सर्गीच्या रायाक मस्त व्यत्यास असा आणि संसाराचो राय म्हणताना आम्ही पळयतो साधारण एक संसाराचो राय म्हणताना ताजी एक ग्रस्त काय या ताजे एक आरामने आणि ताजे एक सोल्जर आणि ताने यूज करता ताने उपयोग करची वाहन जाऊन दी या मनजाती जाऊन दी ते आमकां पळोवंक मेळटा न्ही ते एक विशेष जावन आसा आणि एक संसारांत असलेले हर एक ग्रस्त काय त्या रायाचेर आमकां पळोवंक मेळटा संसाराच्या रायाच्या विशयांत पूण मगाच्यानो सुमी जेजू ख्रिस्त ह्या संसाराक येताना एक गोट्यांत जल्मलो गोठा म्हणताना आम्ही समजून घेवंक जाय ताची स्थिती कशी आसा म्हणून आणि तशेंच मुखार एक सादी जिणी जियेलो एक सर्गाचो राय आसलेलो देव या संसारांत गोट्यांत जल्मोंक आणि सादी जिणी जियोंक कारण आमकां आमच्या पासून म्हणून आमकां या पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा आणि मगाच्यानो सुमे जेजू क्रिस्ताक संसारांत आसतना आपूण राय या आपूण व्हडलो मनीस आपूण ग्रेस्त मनीस म्हणून ताका दाखोवची गरज ना ताणें तशें करोना तो एक सादी मनीस सादी जिणी जियेलो आणि तो लोकां मोगाळ जालो हालेलुया सगळ्या लोकांक गोत्ता आसलेलो वो सुमी जेजू ख्रिस्त एक साधारण मनीस न्हय तो एक सर्गीतान आयलेलो देवाचो पूत म्हणून लोक ताका वळखतलो आणि ताका मानतलो हालेलुया देखून सुमे जेजू क्रिस्ताक या संसारांत ताची ग्रेस्तकायेची दाखोवची ताका गरज ना कारण म्हळ्यार ताका पयलेंच कळीत आसा हांव कोण म्हणून ताका कळीत आसा ताचे ग्रेस्तकाये विशयांत ताका गोत आसा तो एका वेळार संसाराक येवच्या पयले सर्गार तो राय जावन आसलो आणि लाखांनी करोडांनी देवदूतां जावन तो आराधन कान्य नासलो देव जावन आसलो आणि संसाराक आयल्या वेळार ते ताका सकट कळीत आसा आणि ताका ती दाखोवची ताका गरज ना देखून ताणें काल गेले म्हळ्यार एक सादी जिणी जियोन ताणें ताज्या सादी जिणी जियोल म्हणून आमकां ताज्या सुवार्थेंत आमकां वाचोंक मेळटा अशें आसतना एक दीस संसारांत ताणें आपल्या शिशा लागीं अशें म्हणलें लुकान बरयल्ली सुवार्ता 19 अध्याय 28 वाक्य आणि तशेंच मातेवन बरयल्ली सुवार्ता 21 अध्याय मार्कान बरयल्ली सुवार्ता 11 अध्याय जोवान बरयल्ली सुवार्ता 12 अध्यायात आमकां अशें वाचूंक मेळटा इतले सांगून जाताच जेरुसलेमाक चडच्या वाटेन तो फुडें सरलो वल्वेत म्हणटात त्या दोंगरा मळी असलेल्या बेथागे या बेतानियाक लागीं पावताना ताणें आपल्या दोग शिष्यांक धाडले अशें सांगून तुमचे समगोर आसा ते हळ्ळेक वसा थंय तुमी भितर सरतानाच तुमकां मेळटले बांदून घाल्ले एक आटपसर गाडाव जाचेर कोणी येदोळ पर्यंत बसलेलो ना ताका सोडया आणि हांगा हाडा ताका कित्याक सोडयतात म्हणून कोणी काय तुमकां सवाल करीत जाल्यार सुम्याक ताची गरज आसा म्हणून तांकां सांगा प्रेज द लॉर्ड मगाच्यानो सोम्यान आपल्या शिष्यांक अशें सांगून धाडले तुम्ही एक हळ्ळेक वसाचे आणि हळ्ळेक वचून ते एक बांदून काडलेले एक गाडव म्हळ्यार कन्नडांत ताका कत्ते म्हणटा आणि इंग्लिशान ताका डॉंकी म्हणटा एक गाडव या कत्ते तुमकां दिसता ताका सोडून मुजे सरशी तुम्ही हाडी जाय प्रेज द लॉर्ड मगाच्यानो साधारण जावन एक रायाक गाडाव जावन या कत्तेची गरज ना कितें म्हळ्यार कत्ते म्हळ्यार आमी साधारण जावन ते मस्त सुमार करचे ताका आमी पळयता न्ही आमी अशें आमी चड शिकान जाल्यार या चड बूध नाटल्या व्यक्तीक आमी संसार जशें सांग तूं काल साहेब कत्ते बरी करताय म्हणून देखो न्हू एक कत्तेची गरज एक संसारांत कोणाची कत्तेची गरज या संसारांत कोणाक ना पूण सुमे जेजू ख्रिस्त आपल्या शिष्याक म्हणा लागलो म्हाका एक कत्तेची गरज आसा या म्हाका एक गाडवाची गरज आसा आणि तुम्ही एक काम करीत तुम्ही वचून एका हळ्ळेक वसा आणि हळ्ळे भितर तुमकां बांदून घाल्लेले एक गाडव तुमकां मेळटले आणि ताका सोडय जाय आणि सोडयताना ताचो यजमान
तुमच्या लागे विचारता तुम्ही कित्याक सोडयतात म्हणून विचारल्यार ताका आमच्या सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून तुम्ही सांगा, तो खंडीत जावन तुमकां सोडून दितलो. आणि अशें जालें. ताजे शिष्य ताणें सांगल्या प्रमाणे एका हळ्ळेक गेले आणि एक हळ्ळेक येताना तांकां त्या जाग्यार ताणें सांगले बरीच एक बांदून घाल्लेले एक गाडाव म्हळ्यार एक कट्टे तांकां दिसले आणि वचून तांणी त्या गाडवाक सोडयताना ताजो येसपण आयलो आणि विचारता तुम्ही कादले काल एक हांवें बांदून गेल्या म्हज्या गाडवाक तुम्ही सोडयतात म्हणताना ताणें इतले सांगले, सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताची गरज आसा. तो क्षण ताणें काल केलें म्हळ्यार ताका सोडून सोडलें. होय मगाच्यानो, ह्या संवसारांत हर एक वस्तू सोम्या जेजू क्रिस्तान रचलेली जावन आसा. हालेलुया. जावं दी खंयची मनजात जावं दी, रूख झाडां जावं दी, दर्यो जावं दी, ह्या संवसारांत जिवन हर एक मनीस जावं दी, कोणी जावं दी, सगळ्यांचो धनी जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. हालेलुया. हे आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आमकां अशें वाचूंक मेळटा हर एक वस्तू ताचे मुखांतर ताच्या मारिफात निर्मित जाली म्हणून आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आणि तशेंच ह्या गाडवाची गरज ह्या सोम्याक आसली आणि त्या गाडवाचो रचणार कोण जावन आसलो? जेजू क्रिस्त. ताका संवसारांत एक धनी आसल्यार ताका रचले कोणे? सोम्या जेजू क्रिस्तान. देखून ताका खंयच्या वस्तूची गरज आसा पळय ते ताका मेळटा. देखून त्या शिसान ताका धाडले आणि तशेंच जावन त्या शिसान वचून त्या गाडवाक ह्या कत्तेक ताच्या मुखार हाडले आणि आमकां मुखार अशें वाचूंक मेळटा उपरांत आपलो दोगले काढणे गाडवाचेर ताणें सोडून घालो आणि जेजूक ताचेर बसयलो. हालेलुया. आणि फुडें येताना ताणें आपली वस्तुरां मार्गार हांतोळली. ओलिवेत दोंगराच्या देवणेर शहराच्या समकार असताना ताच्या शिसांचो सगळो जमो ताणें देखले सोर विचित्र कार्यापासून व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णन म्हणालो. सदैव जावन सुरेस्पराचें नाव येता तो राय, शांती, सर्गी आणि महिमा अत्युन्नती. बघायचें एक कत्ते वयर हालेलुया एक गाडवा वयर सोमी जेजू क्रिस्त बसून आयले आमकां वाचूंक मेळटा. आणि आमी सादारण पळयता न्ही एक राय आणि ताका ताणें अशें बाब घालतात राय. हालेलुया. सदैव जावन सुरेस्पराचें नाव येता तो राय म्हण ताणें बाब घालतात. कोणा पळय सोम्या जेजू क्रिस्ता पळय आणि सोमी जेजू क्रिस्त एक गाडवाच्या वयल्यान बसून आमचे पळोवंक मेळटा. आमी सदांच जावन ह्या संवसारांत कोणी एक राय ह्या गाडवाच्या वयर बसून येवचें पळोवंक आमकां साध्य ना. आमी पळयता न्ही राय जावन दी ह्या संवसाराचो कितलो व्हडलो एक संवसार चलयतालो कोणी एकलो मनीस जावन दी ताणें तो सदांच जावन राय म्हणटाना ताणें एक हस्तीच्या वयर ह्या घोड्याच्या वयर ह्या राता ताजे वयर आमी बसून येवचें आमी सादारण पळयता. आणि कितलो व्हडलो मनीस जाल्यार एक ह्या संवसाराचो अधिकार जाल्यार ग्रेस्त मनशाक अधिकार जाल्यार ह्या संवसारान करोडांच्या वाहनांत आमकां येवचें पळोवंक मेळटा. पूण सोमी जेजू क्रिस्त अशें करना. बघायचें एक गाडवाचेर एक कत्ते वयल्यान बसून येवचें आमकां पळोवंक मेळटा. कारण कितें म्हळ्यार एक हांतून एक समजून घेवचें सोमी जेजू क्रिस्त खंयच्या वयर बसता पळय ते ताका मुख्य न्ही. तो खंयच्या वयर बसल्यार ताजे मान ताजे गौरव उणें जावना. कारण कितें म्हळ्यार ताका गोत्ता आसा ह्या संवसाराचो राय आणि रचणार म्हणून ते ताका कळीत आसा. ताका म्हणून न्ही सगळ्या संवसाराक गोत्ता आसा, सगळ्या सृश्टीक कळीत आसा हो कोण हो देवाचो एकलोच पूत आणि तो राय जावन आसा. देखून सोमी जेजू क्रिस्त गाडवाचेर बसल्यार ताचे नावाक या ताच्या महिमेक खंयची उणेपण येना म्हण ताका गोत्ता आसा. हालेलुया. देखून तो गाडवाचेर बसून येवन दी या घोड्याचेर बसून येवन दी या व्हडल्या राताचेर बसून येयल्यार ताच्या नावांत खंयची डिफरन्स येना म्हणून ताका गोत्ता आसा. हालेलुया. आणि मुखार आमकां अशें वचूंक मेळटा लोक अशे बाब म्हणू लागले. कारण कितें म्हळ्यार तो गाडवाचेर बसून येताना मस्त जण ताजे फाटल्यान येयलो. कोण म्हळ्यार आमकां सगळो ताजी सर विचित्र ताणें केल्ले अद्भुत या पळयलो मनीस हरिहरीने ताच्या फाटल्यान येयलो. आणि तांचे एकूच एक बाबट सदैव जावन सुरेस्पराचें नाव येता तो राय, शांती, सर्गी आणि महिमा अत्युन्नती. मगाच्यान सोमी जेजू क्रिस्त
गाडवाच्या वयल्यान बसून येऊ कारण कितें हाका एक कारण आसा. सदान स्वामी जेजू ख्रिस्त संवसाराक येवच्या 1000 वर्सां पयले आमच्या जकार्या प्रवादीन एक आमकां प्रवादन केलें. आमकां वाचूंक मेळच्या जकार्या म्हणलो एक व्हड प्रवादी जावन आसलो त्या वेळार. केदला जेजू ख्रिस्त संवसाराक येवच्या 1500 वर्सां पयले ताणें अशें प्रवादन केला. जकार्या ताच्या 9व्या अध्यायांत 9व्या वाक्यांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा. शियोनाचे दुवे व्हड उल्हास कर, जेरुसलेमाचे दुवे संतोषान बोब मार. पळय तुजो राय तुजेशी येता, तो नीतिवंत आणि जैतेवंत, तो खालतो आणि गाडवार बसून येता. गाडवाच्या तारान पोरार बसून तो येता. हे प्रवादन केले कोणे जाऊन समोगाच्यानो जकार्यान साधारण स्वामी जेजू ख्रिस्त हे संवसाराक येवच्या 1500 वर्सां पयले ताणें प्रवादन केला. काले म्हळ्यार हे तो राय येतालो संवसाराक, जेरुसलेमाक एक राय येता. तो राय कसो येता, तो गाडवार बसून येता म्हणून सांगले आणि तशेंच जालें. हे प्रवादन जावच्या पासून तू स्वामी जेजू ख्रिस्त येरुसलेमाक रायाच्या वयर बसून आयलो. स्वामी जेजू ख्रिस्त या गाडवाच्या वयर बसून आयलो आमकां वाचूंक मेळटा. आणि तशेंच मुखार लोक बोबाडटाना जोम्यामध्ये असलेल्या फारिजावा भितरल्या थोड्यांनी ताचे लागीं म्हणलें, मेस्री तुझ्या शिसांचे तोंड दांपय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मेस्री तुझ्या शिसांचे तोंड दांपय. मोगाचेनो आम्ही मागणे करताना, आम्ही आराधन करताना, आम्ही जेजू ख्रिस्ताचो पाटलाव करताना लोक सांगूंक पुरो तुम्ही तोंड दांपी जाय, तुम्ही ते आराधन कर नजो, तुम्ही ते मागणे कर नजो म्हणून लोक सांगूंक पुरो. या तुम्ही लोक सांगूंक पुरो आमकां तमाशे करूंक पुरो तुमचे काले मागणे ते म्हणून. पूण आम्ही समजून घेवंक जाय आम्ही आराधन करसो देव जावन आसा सर्ग आनी संवसाराचो रचणार. स्वामी जेजू ख्रिस्त नीज देव जावन आसा. हालेलुया. त्या निजा देवाक आम्ही कित्याक आराधन करचे म्हळ्यार तो आराधनेक योग्य जावन आसा. हालेलुया. आणि तो मात्र आराधनेक योग्य जावन आसा देखून आम्ही आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताक आराधन करता. तशेंच थंय घडलें मोगाचेनो. ते शिष्य आणि तो लोक सद्या देवाक महिमा दिताना, जेजू ख्रिस्ताक महिमा दिताना फारिजावान तांचे तोंड दांपय म्हणून कोणा लागीं सांगले तांणी? जेजू लागीं सांगले. ते दाडो मुखार आमकां अशें वचूंक मेळटा, जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगता ते वगे रावतीत जाल्यार हे फातर सुद्दां बाबडलतले. हालेलुया. जर तर तुम्ही तांचे तोंड दांपयल्यार हांगा असलेले फातर बाब घालतले. इतले आयकून फारिजावांक मुखार उलोवंक साध्य ना. कारण कितें म्हळ्यार तांकां कळीत आसा हो कोण म्हणून. तांकां कळीत आसा हो गाडवार या कात्याच्या वयर बसून आयल्यार हाजो पावर आनी हाजी सकत तांणी आयकल्या. होय मोगाचें. आमकां लोक कितें सांगता ते आमकां मुख्य न्ही. आमकां गोत्त आसा आमच्या वैयक्तीक जिणेंत आमकां गोत्त आसा आमचो जेजू कोण म्हणून. आमचो अनुभव तो हांवें उलोवंसो म्हजो अनुभव. हांवें आराधन करचो स्वामी जेजू ख्रिस्ताक असाध्य म्हणलें खंयचें ना. तूं हर एक कश्टांत न्हू, हर एक पिडेत न्हू, हर एक नश्टांत न्हू आमकां बैरडूंक ताका सकत आसा. देखून आमी मागणे करचे, देखून ताका आमी आराधन करचे, देखून आमची स्तुती करची. जर तर आमी जर तर ताची स्तुती करना जाल्यार, आमी ताका आराधन करना जाल्यार स्वामीन सांगा बरे फातोर ताका आराधन करतले, ताची स्तुती गायतले, रूख झाडां ताची स्तुती गायतले, मोनजाती ताची स्तुती गायतले, धुर्य ताची स्तुती गायतले. कारण कितें म्हळ्यार तांकां सगळ्यां गोत्त आसा आमचो रचणार जावन आसा स्वामी जेजू ख्रिस्त. सगळ्यां गोत्त आसा. ह्या संवसारांत असल्या हर एक सृश्टीक गोत्त आसा आमचो रचणार जावन आसा स्वामी जेजू ख्रिस्त. तो नीज देव जावन आसा आणि तो नीज देवाचो पूत जावन आसा म्हणून तांकां गोत्त आसा. देखून मोगाचेनो जर तर समजून असल्या आम्ही काले करजय त्या अन्य लोकां बरी आमी जावं नजो. आमी काले करजय आमी देवाक आराधन करी जाय. हालेलुया. आमी ताची स्तुती करी जाय. ही जावन आसा ताची इच्छा. हालेलुया. देखून आमी लोकां मुखार मागणे करताना, लोकां मुखार स्वामी जेजू ख्रिस्ताक आराधन करताना आमी लजेवची गरज ना. हालेलुया. कारण कितें म्हळ्यार आमी आसलेल्याक पातयेवचे जावन आसा.
आम्ही असलेल्या निज देवाचेर विश्वास दवरचे जावन आसा. हालेलुया. कोणशे स्वामी जेजू म्हणा लागलो, हांव तुमकां खंडी सांगता, देव वगेत रावती जाल्यार हे फातरूच पाप लागतले. होय मगाच्यानो, आम्ही आमच्या देवाक आराधन करूंक कारण इतलेच जावन आसा, आमच्या हर एक कश्टांत भायर हाडूंक ताका साथ दी. आणि कोणी जाऊन दी म्हजो संदेश आयकतल्यांक हांव इतले सांगचे, तुमच्या जिवितांत तुमकां कश्ट आसा गे, तुमच्या जिवितांत तुमकां खंयची पिडा आसा गे, तुमच्या जिवितांत तुमकां खंयची नश्ट आसा गे, हाका एक वाट आसा, ती वाट जावन आसा स्वामी जेजू ख्रिस्त. हालेलुया. तो जावन असो राय असो राय. हालेलुया. आणि राय म्हणताना आमकां सदां आमी वचतानी संवसारांत एक रायाक साधारण ताका संवसार ताका अधिकार आसा, ताजे कडेन संपत्त आसा, ताजे कडेन पयशे आसात, ताजे कडेन सक्कड आसा, ताजे एक वर्तो जावन आसा. आमी आराधन करचो स्वामी जेजू ख्रिस्त. तो गोट्यांत जल्मलो वय कारण कितें म्हळ्यार आमच्या पातका बसत. तो सादी जिणी जियेलो वय कारण कितें म्हळ्यार आमच्या बसत. पूण आतां तो स्वर्गार बापाच्या उजव्यार बसला सिंहासनाचेर. लाखांनी लाखांनी लाख देवदूत ताका आराधन करतात म्हणून आमकां उगड्यापणाच्या पत्रान आमकां वाचूंक मेळटा. आणि तितले म्हटल्या महोन्नत देवाक आमी आराधन करतना आमी लजेवची गरज ना. हालेलुया. आमी लजेवची गरज ना. आमकां आराधन करतना आमकां लोक आमकां कितें सांगता, कितें उलयता म्हणून आमी चिंतचे गरजच ना. कारण कितें म्हळ्यार तो खंडीत जावन आमकां प्रतिफळ दिता. हालेलुया. मोगाचेनो, कोणी जावं दी, जर तर ताका ताज्या ते विश्वास दवरतल्याक हांवें इतलें सांगचे, तुमी ताचेर यथार्थ विश्वास दवरा. तो देव आणि राय जावन आसा. होय मोगाचेनो, ताजेर आयिल्ल्या कोणासोय ताणें हात सोडलो ना म्हणून आमकां ह्या वांजेलार आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी हो संदेश आखेर करता एक मागणें करन हो संदेश आखेर करता. मोगाचेनो, दयाळा मोगाळा बाबा, तुझ्या एकल्याच पुता स्वामी जेजू ख्रिस्ता मुखांतर आमकां दिल्लेल्या हर एक जैता पासून तूं आमी तुका दिता. आमच्या पातका पासून तूं, आमच्या कश्टा पासून तूं, आमच्या नश्टा पासून तूं 2000 वर्सां पयले तूं राय जावन असल्या त्या देवाक तुवें एक गोट्यांत आमच्या पासून तूं धाडल्या जल्म दिल्ल्या पासून आमी तुका दिता. आनी तशेंच आमच्या हर एक कश्ट आणि हर एक दूख तुवें कुर्सार आणि हर एक शिराप तुवें कुर्सार वयल्या पासून तूं. थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू लॉर्ड. तशेंच दयाळा बापा, म्हजो हो संदेश आयकतल्या हर एकल्या पासून मागणें करता, तुजे मोगाची आनी दयाळाची दिश्ट तांचे वयर दवर म्हूण मागणें करता. आनी निजा देवाते वळखून त्या निजा देवाते देवाच्या उतरा प्रमाणे सोळंक तांकां कुमक कर म्हणून मागणें करता. आनी हर एक कश्टांत हर एक पिडेत तांकां सोडेजे म्हणून तुजो सेवक जावन मागणें करता. तुका जावं महिमा, तुका जावं हे मागणे आमच्या सोडोंदरा स्वामी जेजू ख्रिस्ताच्या नावान मागून घेता बाप्पा. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.